देवाचे उदारणी
समर्पण दुसरे म्हणल्यार आमकांच विसरून देवाच्या नांव घालपाचे आपणाक आसा गौरव आसा हे हातूंतली भायर सरून देवाचेर पाठवपाचे ताचे गूण कांतिकायेचे ताचे गूण लांबिकायेचे आनी संवसारांत जेन्ना आमी जेलो तेन्ना संवसारी वाटो आमकां हे गूण आपणाव तितले सोपे जायना पूण हांव कोण आपणाव व्हरपणाक बरोवन हें आमकां अदीक सोंपें जाता कित्याक ते संवसारी वस्तू आमकां अदीक अदीक उलयता आमकांच पेड्यार चडिल्ले मातशें आमकां करता दुसरो गूण गरजेचो आमकां चडून देवाच्या कारणान तिसरो गूण म्हणल्यार जें कितें देव आमकां सांगता तें आमी आयकून घेवप जिवितांत पळोवप जरी आमी कोणाचोय मोग करता जाल्यार तो मनीस आमकां सांगता तितलें आमी आयकुपाक आमच्या जिवितांचें वैसल्य उदरणी आमी करून पावतले हे दुसरें आमी विचार आसा आनी हीच कर देवाचो तें जावन शिकप देवाचो तर आमी खूब करता जिवीत निराय करपाक कशी वांकडे कितें आसा नीट करचें ताच्या उपरांत प्रमाणे आमी ते आमची चुरी बसोवची आनी जेजू म्हणटा मनीस देवा सगळे पूण जे भाशेन तुजो लोक करताय तेच भाशेन दुसऱ्याचो लोक कर आमच्या जिवितान आमचेर आमी पातयता कितें कितें आमच्या राहीन घडटलें कितें ना घडटलें
कितें आमच्या कोळी येता ना कोळी येता ताची बेस तरी जाणून घेवन आसा. आमचे अंतस्पण जे कितें सांगता ते आमी आयकतलो. बरो तो वेचून वांटो वेचून काडच्या खातीर एक तारो आमच्या काळजांत आमकां सुचयता तें आमी आयकून घेता. जाल्यार होच लोक जो आमचे सगळ्यांनी दाखयला तो दुसरे सगळ्यांनी दाखोवची गरज. जे भाशेन देवा सगळें आमी पाठयता देवाक आमचें समर्पण करता ताच्या उपरांत आपले जेवता तेच भाशेन दुसऱ्या दिसांनी हेंच जावची गरज. असो आमी तरी पूण दुसऱ्याचे पाठवून आमकां दिसलो चुकता सगळीं दुसरोय चुकता आमी चुकता पूण तातूंतल्यान दुसऱ्याचेर विस्वास करून चलप हें सगळें जायना. देव आमचे बरोबर वाट चलता हें बरोबर घेवन आमी तर पावलां आमी जाल्यार ही वाट बरी खुशालकाय उरलेली बरी शिकवण जावन पावता. जे भाशेन आमकांच विसरून देवाचो देवा आमी देखता वो ताचे खातीर जियेता तेच भाशेन दुसऱ्या सगळें शिवण गरजेचें. आमकांच उणें करून दुसऱ्याच्या जिवितांत रूच काडप हें देवाचें सण. हे सणाक थोडी विसर जाणूं गरजेचें. भाशेन देवाचें उतर आमी आयकतात कितें बरें दीस देवाचें उतर आमकां बरें कितें सांगता तें आमी आयकतात. तेच भाशेन दुसऱ्याच्या जिवितांतल्यान जितलें बरें आसा तितलें आमी आमच्या जिवितांत आपणाचें. आयज आमकां विचारपाची गरज देवांचो मोग आमचे सगळें दाखयला कसलोच मोग आमच्या जिवितांत विसरले दाखय. आमी कितली वायटी आसूं पातळी आसूं कसो कांय करूं आसूं देव केन्नाच आमकां तिकोन करिना जावं आमचे मदें भेदभाव करिना. आमची बाबी दुसऱ्या सगळे कशी तरी करतात जरी होच देवाचो आत्मा आमच्यान जियेता जाल्यार आमची बाबी दुसऱ्या सगळें कितें जाल्यार हाची निरा करची गरज. जेजू आपल्या बापाचेर पातेलो आपले सगळेच बापा घाणी पडली सगळ्या काळजान मनान पोरण्यान आपल्या बापा सगळे आपल्या दिसांनी आमच्या जिवितान आमकांच देवाच्या प्रमाण घातलेले जरी बापा सभेन ताणें एक वोट जोडून घेतलो जाल्यार मनशान सभेन एक वोट ताणें जोडलो पूण आपूण भायर रावपाक
সবুজ আদার পাব সব সমুদ্র সমুদ্র আমচা জীবনাতিয়া একমেকা আমি সমজলাম একমেকা যেন দুসর চুক্তা দেওয়া বোকসন দেওয়া সপ্তাহে যদি ইয়াস নির্বাচ আপন আমচা জিয়াদা তেলে দেবাচা সেবা কোম্পানি দেওয়া সাথে সেম আমচে জানছি গরজ Jesus, I'm someone who cannot trust on me and I'm not so good. So, in Sutra, after doing birth, I'm in high level. Jesus is saying, Boxer and Chess saying, I'm Chess Glenn, Boxer, and Boxer, and Boxer, and Boxer, and Boxer, and Tuče rádzom karimu, tuže kuždý srdce prátoším som srdca. A uzvodí svojto krásna zamkami, a nám jam či vzúra mošta, tuže jam či patka mokus, a nám pramajne kvôrdu maga, tu pajkám či jam kamina. Čiže zvaše vrátnu, ten prvný a tepkaj.
अशा मरणाचा उल्हास करून दावला तर तुझ्या मसा रक्ताच्या पवित्रताची भक्ती करून आणि अवमिता मनासना तुझे सगुणे सफळ आमच्या भोगून पावलं कर तुझं जेतेंद्रास उत्सवित आहे शासनाच्या शासना वस्तूच्या दुनिया ख्रिस्ती बावट पकून सांभाळून आणि ख्रिस्ता सभेन सगळो संसार मनसरून एकटावून बागून दिवसात तुझ्या श्रेष्ठ गोवड्यात तुवें सर्गीचे जाणवायेन आणि गोवणीक धिरान दवरलें. ताच्या उपदेशा आणि देखी परवणे चलून आम्ही आमचो ख्रिस्ती बावट दिबेर वाडोवन दवरूंक आणि ह्या बावटा परमणे संसाराच्या रुपांतरा खातीर वावरून आमकां उर्बेन उर्बेवन दवर. आणि मागता आमच्या सुनया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता भोवणी तो बरो देव तुझ्या आणि पवित्रातल्याचे कोणाचे सासण्याच्या सासना प्रभाच्या पुस्तकावेले वाचन सर्वेश्वराचो हात म्हजेर देवलो
आनी ताच्या आज्ञान म्हाका उबारलो आनी एका फालक्या मदें हाडांनी बोललेल्या फालक्या मदें म्हाका बरोवन दवरलो. तांचे मदल्यान सगळ्याक ताणें म्हाका भोंवडायलो. त्या फालक्याचे जमनीर खूब खूब आडां आसली आनी ती सारकी सुकलोली. ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता हीं हाडां जिवी जावंक शकतात? हांवें म्हणलें, तें तूं जाणाय सर्वेश्वरा दोनया. आनीक एक पावट ताणें म्हाका म्हणलें, ह्या हाडां विशीं संदेश दिवन तांकां सांग. सुकलोल्या हाडांनो सर्वेस्वराचें उतर आयतात. ह्या हाडांक दोनी सर्वेस्वर अशें सांगता, हांव स्वास तुमचे भितर सरसो करतलो आनी तुमी नव्यान जिवी जातल्या. तुमचेर हांव शिरांतरण घालतलो, तुमचेर मांस वाडोशें करतलो आनी तुमकां कात येशी करतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी नव्यान जिवी जातल्या आनी हांव सर्वेस्वर म्हूण तुमकां गोवून येतले. म्हाका आज्ञा केल्ले प्रमाणे हांवें संदेश दिलो. हांव संदेश दिता आसतना बोबाद जालें, कडकड जालो आनी हाडां चडोवन आयली. हांवें पळयलें आनी ती शिरांतरांनी बोल्लोली म्हाका दिश्टी पडली. तांचेर मांस वाडटाले आनी तांकां कात येताली, पूण तांचे भितर स्वास नासलो. ताणें म्हाका म्हणलें, स्वासाक संदेश दी. मनशाच्या पुताक संदेश दी, स्वासाक सांग. सर्वेस्कोर अशें सांगता, स्वासाक चारूय वाऱ्यांतलो ये आनी ह्या मेल्ल्यांचेर स्वास सोड, तांकां जिवी जावी. ताणें सांगलोले प्रमाणे हांवें संदेश दिलो आनी स्वास तांचे भितर आयलो. ती नव्यान जिवन जाली आनी आपल्याच पांयांनी उबी रावली. एक बोर्ड आनी ओरिश पडलो. तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता हीं हाडां आख्खे इज्रायलाचें गोराणें. ती अशें सांगून भोंवतात, आमचीं हाडां सुकल्यात, आमचो बरवासो विरून गेलो, आतां आमकां कांयच उरोंक ना. म्हणटोच तांकां संदेश दिवन सांग. सर्वेस्पोर अशें सांगता, म्हजे पोरशे, आतां हांव तुमचें फोंड उक्तें करतलो आनी त्या फोंडांतली तुमकां भायर काडटलो आनी परतून इज्रायलाच्या देशांत तुमकां पावयतलो. म्हजे पोरशे, तुमचे फोंड उक्तें करतोच आनी तुमकां फोंडांतली भायर काडटोच हांव सर्वेस्पोर म्हूण तुमकां गोमून येतलें. हांव म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी नव्यान जिवन जातल्या आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत पावयतलो. हांवें सर्वेस्वरान अशें सांगलां आनी केलां म्हूण तुमी ओळखूंक पावतल्या. उलयता तो सर्वेस्वर. देवाचें उतर हें आमचो जगात जातलो. सर्वेस्वर कितलो बरो, ताचो माये मोग मिटमेर नासलो. सगळीं म्हणया, सर्वेस्वर कितलो बरो, ताचो माये मोग मिटमेर नासलो. अशें म्हणून सर्वेस्वरान चळयल्यान ती, दुस्मानाच्या चौक्यांतली निवारल्यान ती, उदेंती ताम आनी अस्तमते ताम, उत्तरेसून आनी दक्षिणेसून एकठांय केल्यान ती. सभा, सर्वेस्वर कितलो बरो, ताचो माये मोग मिटमेर नासलो. अरण्यान जंगलान पेवटेन पेवटेन ती भोंवताली फिरताली. ठिकाण करूंक जाता तसल्या शाराची तांकां वाट मेळो नासली. तांकां भूक लागो, तांकां तान लागो,
ती जीव सोडून पावली सवा सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो मायेर मोग विकमेर नासलो तेन्ना आपल्या दोतीरपणान सर्वेस्पराक ताणें उलो मारलो आनी तांच्या आटेविद्यांतली ताणें तांकां निवारली आनी ती काण करून जाता तसल्या शारांत पावसर बऱ्या मार्गान ताणें तांकां चलयली सभा सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो मायेर मोग विकमेर नासलो तांच्या मोगाक पासप मनशां खातीर केल्ल्या विस्मिता पासप ताणें सर्वेस्वराक आर्गां दिवंक पावो कित्याक ताणेल्लो अगमो ताणें दादोशी केलो बुकेल्लो अगमो ताणें बऱ्या देण्यांनी भरलो सभा सर्वेस्वर कितलो बरो ताचो मायेर मोग विकमेर नासलो उदकाराक विरावया तुझ्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्वरा तुझ्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून पण सर्वेस्वर तुमचे सभे आसो तुमचे सभे आसो माते बापा म्हणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान साधुतीक जेजून ओगे केले म्हणून आयकून फारिजेव एकट्यान जाऊन आयले आणि ताका गोंदोळात घालून ताचे भितरल्या एकट्यान विचारले गुरुजी सवडीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो जेजून प्रतिपाड केलो सगळ्या तुझ्या काळजांत सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या मनान तुझ्या दुनिया देवाचो तुवें मोग करचो हो सगळ्या मन व्हडलो आनी पयलो कायदो म्हाजेच सारको दुसरो आसा तो हो तुजो मोग करताय तसो तुझ्या केल्याचो करचो त्या दोन कायद्यांचे सगळी समोर आनी प्रबोधाची शिकवण दवरलेल्यो आसात जेजू ख्रिस्ताचे शुभ तुमाने तिच्या बाबडीन आदल्या घरान जायते पावट आमी पळयता सर्वेस्पर देव आपले गरजे सगळे परतून परतून येता आनी जितले पावट इज्रायल पर्जा देवान विचून काडिल्ली पर्जा सर्वेस्वरान ताणें पयस केल्या तितले पावट सर्वेस्वर तांकां परतून जिवाडे हाडटा परतून तांकां बक्षिता परतून आपली बेगीन घेता कित्याक देवाक जाय ही पर्जा आपणा सगळें आसली देवाक जाय ते परजेन आपलो मोग केल्लो आनी ह्या खातीर जाता तितलें बरेंपण आपले परजे दिता हाचे पयलीं वचून इजिकेल प्रवादाच्या पुस्तका पयलें वाचून आनी थंयसर इजिकेल प्रवादा वरवीं सर्वेस पोवन परजे एक संदेश दिता तो म्हणटा सुकलव्या हाडानू सर्वेस्पराचें उतर आयकात ह्या हाडान दोनी सर्वेस्पर अशें सांगता हांव स्वास तुमचे भितर सरसो करतलो आनी तुमी नव्यान जिवी जातले ही पर्जा जेन्ना देवाक सोडून गेलली आपणाचेच वस्तुनी जीव जाता अशें ताणें चिंतले आनी भाशेन आपणाच भितर जियेताली एकसरी जावंक पावली आनी अशा वेळार ही जिवाणें ताचो नासले तेन्ना सर्वेस्पर ताच्या आदारा घेता परतून हांव तुमकां जिवाण करतलो परतून तुमच्यान स्वास घालतलो परतून तुमकां जिवन करतलो ही भासावणी तांकां दिता हो बरो सदता आनी आयच्या काळार आमी तर मदत मारी जाल्यार ही उतरां देवाची कोणी कोणी आसा हें आमकां कळून येता आनी होच बरोसो सर्वेस्पर देव आमकां पावयता कित्याक हे करोना व्हायरस पिडेक लागून आमी सोंपली मेळ्ळी कशी जाल्या कित्याक मुखार फुडार ना अशें जायतेचें मन जावंक पावना मुखार आमचें कितें जातलें आतां जर आमची दशा अशी मुखार आमी आनी उरतली म्हूण ना उरतली अशें जायत आमचें तें पावलें एके भाशेन निराशपण भितर सरता आनी आमकांच मेळ्ळ्या भाशेन आमी मानून पावलो तेन्ना सर्वेस्पर आमकां एक उत्तेजनाचें उतर दिता एक बरो असो दिता तुमी मेलोरी आसात न्हय पूण तातूंतल्यानच हांव तुमकां जिवाळ करतलो परतून जीव तुमच्यान घालतलो परतून तुमी खूब म्हजे सरशी येतली आनी भाशेन ही भासावणी आमकां करता
हे परमेश्वर जीव आपल्या शुक्रिया बाबत पुरायच्या दुसऱ्या वचनांतल्यान आमकां आमचो जबाब कितें जावचो ताचो उल्लास केला आनी जेजो आमकां एक आज्ञा दिला तो म्हणटा सगळ्या तुज्या कर्जान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान तुज्या दुनिया देवाचो मोग करचो तुजो मोग करता तसो तुज्या आत्म्याचो करचो जे आमचे दुसरे लागता तेन्ना एकसरी जाग्यान पळयता आपूण आपणाक देव समेस्तान असलो समज आमचे भितर लागता कित्याक संवसारीक ह्या दिसांनी आमकां हेच सांगता दुसऱ्याचे तुमी पळयनाका तुमी तुमचे तुमची निगा घेया तुमचो जीव सांबाळात हे आमकां सांगता पूण हातूंतल्यान देव आमकां सांगता तुमचें समर्पण आपणाक करा आमचे सगळे सरस देवाच्या हातांत घालून आमकां उलो आनी त्याच बरोबर जे भाशेन आमच्या जिवाचो आमी निगात करता तेच भाशेन दुसऱ्याचोय आमी निगात करचो दुसऱ्याकूय आमी पळोवचें असो आमकां उलोवप जिल्लो आसा देवाचे आज्ञा जेन्ना ही भाशेन आमी चलतली देवाचेर पळोवन आनी एकामेकाचें बरेंपण पळोवन आमी पावलां मारतली तुका मेरेन जिवाडाय बदलून आमच्या भितर चलतली ह्याच्या दिसान म्हाका घेतना ह्या दोनूय वाचपाचेर आमी निया केला घेतना देवाचे दोनी आमकां करपा दी आनी जो बरो असो देव आमकां दिता त्या बरो अशांचें आमकां शिकोवन दिसा कडेन काम केलें आमी घेवया सीट पवित्रपणाची चोर तुझ्या पवित्रात्म्यान धाडून देव पवित्र करून आम्ही मागतो
जाऊं की आमका आमच्या सुनेर ख्रिस्ताची खूप आणि गौरव आपले जशे गोष्ट वरांचो सुंदरीचे आणि ज्ञानवंत घेतलो तुका दिन बसून तो म्हटलो तो आपले सांग घेऊन आणि बोलले ओ तुम्ही समय घ्या आणि घ्या ही गोष्ट तू तुमचे कसं समजून घ्या तेच पोरी जेवण नकर त्याने काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो की आपल्या शिक्षण दिली आणि बोलली तुम्ही समय घ्या आणि आपल्या घेऊया ही माझ्या रक्ताची काळज नव्या आणि सस्मित कराराचे पात्राचे भक्षणे मिळच्या तुमचे कस आणि समय मनुष्या कस ते बरोबर हे माझ्या रक्ताचा बापा जिजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्ती करून दिला सांगता आणि जिविताचो उगम आणि सुरपणीची काल सुद्धा समोर दिता तुझ्या मुखारी उगम आणि तुझी सेवा करून आमकां भगवं केले लिखून आम्ही तुका दिवन आसता आणि जिजूची कुडान बाबा शेवटारे आम्हाला समजता पवित्र आपल्या भोवती एकठ्या करून आणि नम्रताय मागता सुरवेस्वरा आखे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो गुण असत आणि फ्रांसिस आमच्या पाठून बाबा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बाबा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर एका प्रती मोठा बाबा पुनर्जीवपणाचो बरोबस मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची प्रार्थना करतो तांकां आमी जी इश्टागती मेल्ल्या समेस्तान तुजे बोजूय तुमकां मोड करून करतो आम्हा समेस्तांची देव कर म्हण आम्ही मागता आंकवार बारी देवाचे माहिती सांगा तिच्या पोती भाग्यान जुळचे भाग्य दुरून तुझा आणि सर्व कार्य तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्राचे सुखादार प्रमाण कर तांचे सांगता तुझी महिमा गावूंक आमकां पाहू तो जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुटार करतो त्या जेजू वरती त्या जेजू सांगता त्या जशी सुखाय पवित्र आत्म्याच्या एक पडा सुरपुर्वीदार बापा सर्वधनारी भय भक्तता सस्ताच्या सस्ता आमच्या सुखंडाच्या नावाला करून आणि शिकलेल्या प्रार्थना देते बोलूया सर्गीच्या सुखाबेन आमच्या सुरगुंडा राज्याच्या क्रिस्ताचे येण्याक आम्ही गौरवशन आपयता तर आमकां जेवदार काकृती सर्व पात्रात सुखय आणि सर्व पात्रांची वाटाय सुमिय जेजू क्रिस्ता तुम्ही तुझ्या तुरंतात म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचे नवी म्हणून तुझे पवित्र सभेच्या गौरवाची दिश्ट घाल आणि तुझे कशे प्रमाणे तुका शांती घेऊन दुसरी एकमेकांना सांगावं देवाचे शेले संसाराचे पाप काढलेले आमची कापून को देवाचे शेले संसाराचे पाप काढलेले आमची कापून देवाचे
ही देवाच शेडी संसाराचे पाप काढता ती शेडीच्या जेवणा मोकल्यान सुखी आणि सुखात सोम्यान प्रेमाच्या वितरणाचे म्हाका पावला तुझे रोग सुखल्यान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू वो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेणून हांव आशेता त्या वेळार तुजें भोव मोडीक मास रोखप म्हज्यान शेवंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका बँक मानता आनी सगळोच म्हाका तुवें पडटा तुजे सरशिल्लो पडसो रूप म्हाका केदीन सेवू नाका अंगीत घेवया पीसीस प्रितीच्या बापान जेजूच्या कडी रोखल्याचे जेवण आमचो दिसपट गिरास करून भगवान पियुसान ख्रिस्ती लोकांक नवी उमेद दिली त्या पवित्र सभेच्या जागर आनी उर्बेवून घोड्याचो गिरवासी काळजांत उगडास करून तुझ्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला त्या पसणा वरवीं आमचो गवाटकी उत्सव आनी आमी तुज्या एकामेकाच्या मोगान एकवटून रावं आनी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पूर तुमचे सोय आसो तुमचे सर्व पदिरा देवा आनी तूं आनी पवित्र तूं तुमचे आपलो आशिर्वाद करो वत्सल्या क्रिस्ताच्या मोगान शांती तुमकां काडटा करोना व्हायरस पिडी खातीर मागणे सर्व पदिरा आनी तापुचारा देवा तुज्या आपले रक्षेचो तूं मोग करताय संवसार भर करोना व्हायरस पिडीक लागून कश्ट केल्या पासून तुका आमी प्रार्थना करता तेचीत सुरू जाली तेच पिड्यार तुज्या हातांत हाड आनी तुजे पदवेक बी काडून उडय ते पिडेक लागून धबधबतले आनी बेगीन ते कर आनी तांच्या पक्षान फावो ते बरो दिवन हे परिस्थितींत तांणी बरे थाराव घेवन तांकां तुज्या पवित्रज्ञाच्या उजवाडांत दवर वैजा नर्सींग आनी हेर जीं ह्या पिडेवर तांची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंत राख आनी सांबाळ आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवाय उजवाडय जेजू आमच्या सुनया वरवीं शेवटाक आमी घेवया 116